नमस्कार, तनोज अडवलपालकर। सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक म्हणटा हांव हार्टफेल कंडोलन्सीस। आतां हे हार्टफेल कंडोलन्सीस कित्याक? गोंयचो सरकार मेलो, जितो आसा काय मेलो तो मेलो, पिंडदान करपाचें आसा म्हणून हांव सगळ्यांक म्हणटा हार्टफेल कंडोलन्सीस। एक म्हळ्यार प्रमोद सावंत बाब, तोंडावयल्यान बोबो मारून आमी प्रोत। आतां कितें जाय, आमी कसांव काडून तकलेक लावपाक जाय? एक गजाल बरोबर पयलीं पासून सांगता, म्हणजे सुरवातीक जेन्ना हांव राखी नायकाक वळखपाक लागलो, म्हणजे वे बॅक 2 वर्सां पयलीं, 2-2.5 वर्सां पयलीं, त्या दिसांच्यान राखी नायकाच्या विरुद्ध आनी ताज्या न्हवऱ्या विरुद्ध कोण कोण कटक कारस्थान कशा पद्दतीन करताले तें हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, म्हज्या कानांनी आयकलां। म्हाका दुसऱ्या तिसऱ्याचें सांगपाची गरज ना, हांव स्वता प्रूफ आसा। आतां म्हाका दिसतालें हें तितलेच पुरतें म्हणून जातलें म्हणून, पण हाजो जो हें आसा पळय इतलें लांब वतलें म्हणून अशें म्हाका दिसनाशिल्लें। तेन्ना म्हाका कळ्ळें की बीजेपीची प्लॅनिंग कशा पद्दतीन आसता, की कोणा व्यक्तीक जर मारपाक जावं 2.5 वर्सां पयलीं ताज्या विरुद्ध बोवाळ, ताज्या विरुद्ध स्टेटमेंट, ताज्या विरुद्ध कोणाक ना कोणाक उबो करून कितें उलोवंक लावप आनी अशें करून काबार करप। आतां परत इलेक्शनाक 2-2.5 वर्सां आसा, राजा बाबू परत येवपाचो आसा, म्हणजे 2-2.5 वर्सां आसा, म्हणजे आतां हें सगळें प्लॅनिंग परत आमकां जिखून येवपाक जाय। आतां सांग्या खंय राखी आनी अमित नायक खंय तांकां म्हारग पडटा, ती आपयल्यार बीजेपीन जॉयन जायना, पयशे दिल्यार घेना। आतां कितें करचो? अमित नायकाक जितो मारिल्लो बरो, जेणे करून थंयसर कॉम्पिटिशन आसचें ना, अशेंच कितें काय? सो विचार करपाचें आसा जनतेन की भारतीय जनता पार्टीचें ज्या पद्दतीन राजकारण चालू आसा, दाम साम दंड भेदभाव हो जो प्रकार आसा पळय तो तांकांच म्हारग पडपाचो आसा। राम जन्मभूमी तांच्यांनी ज्या पद्दतीन थंयसर देवस्थानाचे पेड्यार केला, तो आतां राम तांच्या काट्यार बसपाचो आसा। कित्याक खबर आसा? हे वता थंयसर हळशीक करता। गोंयांत तांच्यांनी कितेंच बरें करूंक ना। डेव्हलपमेंटाच्या नांवार मोठ्या प्रमाणात करप्शन, जशें हाणें म्हळें आमच्या शंकरान म्हटलें तशें कितले तरी लोक मेले, कितले तरी चलयांचे रेप, हें कंट्रोलान येना म्हूण तांकां खबर आसा हांव सत्तेर येवंक शकना। आनी सत्तेर जर येवपाक जाय जाल्यार अमित नायका सारक्या मनशाचेर दडपण हाडपाक जाय, कित्याक तो म्हाका आयकना थंयसर, कारण म्हजो ताज्या खातीर म्हजो आमदार थंयसर व्हरूंक शकता। आनी आमदारूय असो म्हजो रिलेटीव, म्हाका आनीक त्रास जाता, ताका कसोच थंयसर तो व्हरूंक जायना। ताज्या खातीर अमित नायक गेल्यार चलता। म्हजें म्हणपाचें विशय एकच आसा असो, आनी सांगपाचें, गोंयकारांनो जायत जागे, भारतीय जनता पार्टी तुमच्या घरांत घुसून तुमच्या लोकांक मारपाक लागिल्ले आसा। आनी स्पेशली आमचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, जाका दिसता की लॉ एंड ऑर्डर सामकी नितळ आपूण दवरिल्ली आसा पळय, ताका हांव इतलेंच सांगता की बाबा आज तुका भिवपाची गरज आसा, कारण लोक परत एकदा जागृत जाल्ले आसा। एक्टिविस्ट परत पळय कशे येता, मूस कशे लागीं येतले, हें तुका म्हारग पडटलें। खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन इशू घेवं नाका, पण एक्टिविस्ट येतले जर कोणाक हात लागलो जाल्यार गोंयकाराक, नॉट ओन्ली एक्टिविस्ट, गोंयकाराच्या हाका जर तुमी कॉलराक जर हात घालीत आनी तांची जर छळवणूक करीत न्हय जाल्यार एक्टिविस्ट परत परत उबो रावतलो। धन्यवाद।